ही एक स्मशानभूमी, हिंदू स्मशानभूमी हांगा उबी केल्ली आसा आनी ह्या स्मशानभूमीच्या सायडीन जर पळयत जाल्यार ती शेड जी आसा, जे साहित्य आसा किंवा बाकीचे हें आसा विधी करपाचे आसा, ती शेड हांगा कोण तरी राती हो उजो घातलो आसा। सावड्डे मिराबाग वाठारांत हिंदू स्मशानभूमीची शेड जळून खाक। ही सार्वजनिक स्मशानभूमी असून ह्या शेडाक कोणें तरी मुद्दम उजो घालो असो दावो स्थायीक लोकांनी केला। फाटले कांय दीस हांगा कोणाचे अंतिम संस्कार जावून नाशिल्ले, तशेंच लायटीचो लेगीत कांय प्रश्न ना, म्हणटकी त्या कारणाक लागून उजो लागप शक्य ना अशें म्हणत लोकांनी कोणें मुद्दम उजो घाल्ल्याचो दुबाव उक्तायला। ह्या संबंधान कागाळ नोंद केल्या अशी माहिती स्थायीक पंचान दिल्या। त्याच प्रमाण हे कोणें केला ते सोदून काडचें म्हणूनय लोक मागतात। उजो कसो लागलो म्हणून कसो कांयच कळपा न्हू। हांगसर कित्याक असो रस्तो आहा, रस्त्यान भितर उजो कसलो कोणी सिगरेट बी ओडून भितर येयला बट तसले कांय दाग ना, लायटीचोय कांय हांगसर हें ना। आनी म्हाका दिसता हो उजो कोणें जाल्यार मुद्दम करून घातलोसो दिसता। पळोवपाक गेल्यार कितें ही मसून आमगे सगळी सार्वजनीक आहा आनी हांगसर कोणाक अशें वायटपण दुस्मनपणशें कांय ना, पूण हें कोणें माथये फिरून हें केलें म्हणटा कांयच समजना। कितल्या जाल्लें आतां तुमकां? राती तेणी उजो घालपा जाय हो कांयच समजना। राती उजो घालून हांगसर पळोवपाक गेले जाल्यार खंयच्यानूच तसो उजो भायर भितर सरोना, मुद्दम करून हो उजो घातला। पुलीस कंप्लेंट बीन केला? पुलीस कंप्लेंट केलशी दिसता म्हाका पंचान, पूण हें जालें तें योग्यशें न्हू। जे कोणी कितें केला ताका तात्काळ धरचो अशी तुमची मागणी न्हू? तात्काळ धरूंकूच जाय, कित्याक ही मोसण जी आहा ती सगळी लोकाली आहा, लोकां सगळें गरजेचें आहा। आमी हांगसर तशें करून कोणालो भेदभाव नासतना ती हांगसर करता सगळें। आनी हे जे कोणी ते उजो घातलो तो कोण कसली हेतून घातलो म्हणटा तो कांयच समजना, पूण जें कितें केलां तें वायट। पूण ताका त्या मनशाक कडक ती शिक्षा जावपाक जाय, कित्याक आज ही मसणी उजो घातलो ताणें, फाल्यां हांणी खंय कितें करूंक शकता तो। पूण त्या तसले मनशां हांकां वोगी रावंक कोता येना। पुलिशेन कंप्लेन करून हेजे पुलिशेन तेजे इन्क्वायरी घेवपाक जाय आनी त्या मनशाक धरलो बरो। सर, आमी सावर्डे मतदारसंघाच्या मिराबाग ह्या वाठारांत भितर आसा आनी पळयता तुमी मिराबागांक जर पळयत जाल्यार संजय नायक हेजे फुडाकारांतल्यान हांगा अनेक विकास कामाची कामां जी आसा ती पूर्ण जाल्या आसा। तितूंतले भितर जर पळयत जाल्यार ही एक स्मशानभूमी, हिंदू स्मशानभूमी हांगा उबी केल्ली आसा आनी ह्या स्मशानभूमीच्या सायडीन जर पळयत जाल्यार ती शेड जी आसा, जे साहित्य आसा किंवा बाकीचे हें आसा विधी करपाचे आसा, ती शेड हांगा कोण तरी राती हो उजो घातलो आसा आनी सकाळी जेन्ना लोकांक कळ्ळें तेन्ना लोकांनी हांगा धांव घेतली, पूण तो पर्यंत हांगा सगळी टोटल शेड जी आसा ती जळोन गेल्ली आसा। हांगा जर पळयत जाल्यार कोणाले हांगा स्मशानभूमीक हांगा अंत्यसंस्कार सुद्दां जाले ना ह्या दिसाक। आनी जर तशें जाल्लें एखादें म्हणपाक शकता आसलें खंय तरी तेजो उजो हो ताका लागलो म्हण, किंवा सिगरेट कोणी उडयली जाल्यार जाताली, किंवा लायटी कनेक्शन हांगा जर आसलें जाल्यार शॉर्ट सर्कीट जालें म्हणपाची शक्यता आसली, पूण तशें कांय ना। गांवच्या लोकांचें एक मत आसा की कोण तरी मुद्दम घातलें आसा आनी तेजी कडक कारवाई जावपाक जाय। हांव संजय नायक जो पंच आसा तेजे कडेन उलयल्लो आसा, तेणी सांगलें आसा हे जे कोणी कुकर्म केल्ले आसा ते कुकर्म केल्ल्याक हे खंय तरी पुलिसान धरपाक जाय। गांवचे लोक जरी खंयच्या हितूंतल्यान जरी वेगळे जाले, पूण स्मशानभूमी म्हणटा ती सगळ्या गांवच्या लोकांची आसता, सगळ्यांक ही स्मशानभूमी लागता हिंदू म्हणटनीक। आनीक गांवचो हो कोण करचोच ना, पूण हें कोणी केला जर माथये फिरू आसलो किंवा आनी कोण आसलो जाल्यार ताका तात्काळ धरचो अशी मागणी आसा ती गांवकारांची आसा। आमी मुखार गांवचे मनीस उलयल्ले आसा, संजयान हांगा उलयल्ले आसा की हें जें कोणी कितें केल्लें आसा, कर्म केल्लें आसा ताका तात्काळ धरून ताका शिक्षा दिवची। इन गोवा खातीर उदय देयकर।